मातेवाचे सुवार्तेचें तिरल उण्यार 3 पावटी सुवार्तेंत पुनरुच्चार जालें. तें तिरलस देव आमचे सांगता. सांगातपणाची गजाल मातेवाचे सुवार्तेचो सारस परगडता. आपल्या 12 जाणां शिसां सांगता जेजू एक जाल्लो. आता 12 मदल्या एकल्यान जुदासान प्रधान याजका सरशीन वेचें आनी हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात म्हणच्यात. जेजूक ताणें पराधीन केलो म्हणच्या चड करून ताणें जेजूचें सांगातपण सोडून परकी सांगातांत मेळचें चड दुखा बरीत दिसता. आनीक रितीन पळयल्यार ताणें जेजूक शिसांच्या सांगातांत मेकळें करूंक प्रयत्न केलें. शिसांक मातेवाची सुवार्ता 12 एकलोच म्हणटा. म्हणजे जेजूच्या 12 शिसां मदलो एकलो वा जेजूचो सांगाती म्हणूनच हर एका शिसाक अस्मिताय मेळटा. होच तो सांगातपणाचो संतोष. जेजूचे शिस जेजूचे सरशीन येतात आनी जेवण खंय तयार करूंक जाय म्हणून विचारतात. सरशीन सांगातपणाचें उतर तें. सुरवेरस हांवें सांगलें तशें आयचे सुवार्तेंत जेजू जेवणाचे तयारे उदेशी शिसांक अशें सांगूंक सांगता. हांव म्हज्या शिसां सांगता तुज्या घरा पास्कांची परवण करता. मुंदरून सुवार्तेकार सांगता सांज जातास आपल्या 12 शिसां सांगता जेजू जेवणाक बसलो. ह्या जेवणाच्या पाठतळांत जुदासा विशीं सुवार्तेकारान बरयल्लीं जेजूची उतरां विशेष. जेजू तुमचे मदलो एकलो म्हाका गातान पराधीन करतलो म्हणटा. शिसांच्या हांवें सोमयांतो म्हणल्या सवालाक जेजू जाणें म्हजे सांगाता पलंगणान हात घाला तो म्हाका पराधीन करतलो म्हणटा. शिसपण म्हळ्यार जेजूचो सांगात निरंतर भोगप. शिसपण म्हळ्यार ह्या सांगातपणांत निरंतर रावप. पराधीन करप म्हळ्यार सांगात सोडप. इम्मानुएल वा देव आमचे सांगाता जावन आयिल्ल्या जेजूची आनी संवसाराच्या अखेर पर्यंत आमचे सांगाता आसच्या जेजूची बासस सांगातपणाची आनी तीच बास जावंक जाय शिसांची.